happened last night, listen. That one of the tree from the St. Thomas compound wall fell down last night around about 11:30. So yeah, 11:30, and I got a call from father saying that the tree has been fallen down, and I immediately rushed to the place. But by the time Peter and his family were taken to the PHC at Aldona first, administered first aid, and later his daughter and his mother was shifted for further treatment for a scan at the GMC. And we called Sir Carlos, our MLA, because we wanted the service of the fire brigade to cut down the tree, and immediately request was met, and by morning they came and they settled the place very well. We thank our MLA for doing a wonderful job for us. Thank you. Okay, how many people are injured? There are Peter, his wife, and he has three daughters and his mother. Seriously injured was his Peter's daughter of 1.5 years old. She has got 2 stitches on her forehead and some head injury, and the mother too has got head injury. And they started vomiting at the PHC at Agra, and they were shifted for a scan at the GMC. And I think as per his information, he came back at about 4:30 in the morning. मैना पिटर किती झाले? खाटा थिंगाचो 11:30 सुमार व्हडलो आंबो आसलो तो पडलो घरा वयर. तो व्हडलो पडलो त्या वाटेन व्हडलो पडलो ह्या वाटेन पडलो घरा भितर. म्हाजे भितर मामी आसलेली, चेडूं आसलेले, बायल आसलेले. तांकां सगळे तकलेक लागले, मामीचे तकले वयर पडले सगळे. मागीर धाकटे भुरग्याचे एका लागले, कपलाक लागले, ताका पोत लागले, एक पोत पडले भितर. आनी पयलीं गांवार गेलो हांगासर आल्दोन गांवार गेल्लो. मागीर तेंच्या थंयसरच्यान तर म्हाका थंय बंबोळी धाडले तकली म्हणजे स्कॅन करपा खातीर. तो स्कॅन केलो ती वचून स्कॅन करून मागीर तेंचे तो रिपोर्ट बरो दिलो. रिपोर्ट बरो आमकां सांगलो तें रिपोर्ट. मागीर राती येयलो मागीर किती डॅमेज झाला आता? भितर नोळे फुटल्या आनी ते वास भितर फुटल्या सगळे भितर पडले नोळे पळय सगळे पडले. आज म्हाका टिचर फ्लावियान सकाळीं फोन केला सांगपाक की एक झाड पडलो म्हणून हिंगा आनी फायर ब्रिगेड जाय म्हूण. रोखडे फायर ब्रिगेडा म्हापशा फोन केला एंड आय मस्ट अप्रिशिएट देअर प्रॉम्प्ट सर्वीस. रोखडे आयले, म्हाका दिसता 15 मिनटांनी आयले एंड अटेंड केले, झाड कापले आनी फाटल्यान पळयता झाड घराचें पडलोलें. आनी टिचर फ्लावियान सांगले ते प्रमाणे 4 जाण आसले ते पिटर सोडून सगळे बायल आनी तेगे आवय आनी भुरगीं पासून इंजर्ड जाले. GMCन पासून वयले शिफ्ट केल्ले. I hope they are good now, they are recovering and there is no major internal damage. म्हूण एक हांव लोकांक सांगूं सोदतां, आतां तयारी कर पावस येचनी पयलें. कित्याक तुमगे झाडां फकत रस्त्यार देगेर आहात ते रस्त्याचेर ओवरहँगींग आहात तें चिंतनाका. तुगे घरान तुगे बाटान खंयचें आहात जाल्यार तुका दिसता जाल्यार आडोळेन हायली जाल्यार कोण्यान किड्यान हायली जाल्यार मातशें पळयात. चिंतनाका ते आनी आंबे मेळटले अशें करून चिंतनाका. कित्याक तें झाड तुजेर पडटलें आनी तुगे घराचेर पडटलें आनी तुगे घर मागीर कंप्लिटली डॅमेज जातलें. कोण मरतलो, तूं ना जाल्यार आनी कोण मरतलो. देखून हांव म्हगे रिक्वेस्ट ऑल टू टायम, कित्याक आत काट केल्यार सगळें दिसता. पावस आहा तेन्ना पावसा टायमा आनी प्रॉब्लेम जाता काट करपाक. सो म्हजें रिक्वेस्ट सगळ्या लोकांक, आमचे फकत आल्दोनचे कॉन्स्टिट्युएन्सी न्ही, फूल गोंयांक हांव रिक्वेस्ट करता, मातशें पळयात तुमचे झाडां आनी इमर्जन्सी म्हूण तुमच्यान काट करूं जाता. मागीर एक फॉर्म फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक दिवपाक जाता. तुगे झाडां हांव म्हणना दुसऱ्यागे झाड मार म्हूण. आनी बेगीन एक्शन घेयल्या. आमी म्हणटात प्रिवेंशन इज बेटर दॅन क्युअर. तुमी पयलें एक्शन घेयल्या तुमकां फायदो पडटलो. हांव कोणाचें वायट कितें म्हणूं सोदना, म्हूण हांव हें रिक्वेस्ट करता. कित्याक तुमगे लायफ आनी तुमचे फॅमिलीचे आनी तुमगे शेजारी आनी कोणा आहात ते तेंचे लायफ तुमच्यान सेव करूं जाता. आनी अगेन आय वॉन्ट टू से लास्ट a big thank you to the fire brigade, especially the Mapsa fire station, for having come and promptly attended to this request. आयज आमकां 9:45 ऑनरेबल MLA कालूस सर आनी म्हाका फोन केलो डायरेक्टली. सो इमिडिएटली हांवें टर्न आवट केलो आनी हांगा थॉमस चर्च म्हणटा ते हलदोना थंय आयलो. हांगा येयल्या उपरांत हांवें पयलीं इन्क्वायरी केल्या. झाड पडल्या उपरांत पळयता जाल्यार घराचें सारकें डॅमेज जाल्लें आसा. फर्स्ट आय फायंड आउट द इंजरीज ऑफ द पर्सन. ह्या घरान 5 लोक रावताले, 3 चेडवां, एक घोव आनी एक बायल. पूण घोव तेचो भायर आसलो, पूण ती 5 जाणां एफेक्टेड जाल्यात. पयलीं ताका 5 जाणां कोणा लेग इंजरी, कोणा हेड इंजरी अशे गोश्टी जाल्ल्यात. सो इमिडिएटली
हांगाचे लोकल चर्चा मनशांची ताका इमिडिएटली गांवार हॉस्पिटल हेल्थ सेंटर आयल्या. त्या उपरांत तेजी रिफर केस GMC पणजे केल्या. सो मेडिकल ट्रिटमेंट इज गोईंग ऑन देयर. सो इमिडिएटली आमी आमच्या गाडी पावल्या उपरांत एमर्जन्सी कटींग ऑपरेशन स्टार्ट केलां. सो आमच्या घरा वयले आतां इमिडिएटली ते सगळे घराचे आतां रिमूव केल्ले आसा. जी ब्रांच ऑफ ट्री पडल्या ती सगळे काडला. एस्टिमेट कितलो आसता? एस्टिमेट हेचो मोर दॅन 150 lakhs. आनी काल रातचे कितें काय म्हणटा जाल्यार हो आंबो जो आसलो तो म्हाका दिसता काल वाऱ्यान हे आमचे पिटराचें घर आहा आमच्या सायडीकूच ते घरार तो आंबो पडलो आनी खूब घराक ते डॅमेज जाल्ले आसा. तशेंच पर्सनली तेजे बायलेक आनी तशेंच तेजे भुरग्याक खूब बरी इंजरी जाल्ली आसा. मेन म्हटल्यार तशीच तेजे इंजरी जाल्ले तेन्ना ताका मागीर आमी ताणेन घेवन ताका वयर गांवार हॉस्पिटलान व्हेलें. मागीर ताका थंयसून ते चड मातशी इंजरी आसलेल्या कारणान ताका मागीर शिफ्ट केलें बांबोळे आनी आतां मातशी ती स्टेबल आसा. पूण ताका खूब मार भरलेलो आहा आनी म्हाका दिसता हे झाड पडलेल्याक आमचे पिटराच्या घराक खूब डॅमेज जाल्ले आसा. आनी कांय न्हू म्हणल्यार सरान आमकां आयज सोमतेच फायर ब्रिगेडीक आफोवन ते झाडाचे कितें आहा ते कट करून कितें आहा पळय ते सगळे सरान खूब आमकां हेल्प केल्लो आसा. तेन्ना हांव सराक आमचे कालूच सराक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. wounds on the leg. Only thing safe is hospital, because he wasn't there. वो कट कर दिया. काटो काटो. Yeah, my God.